कुडचडे शेळवण पंचायतीच्या बाग शेळवण भागात प्रस्तावित 2 नवीन जेटींना स्थानिकांचा तीव्र विरोध होतोय। पर्यावरणीय परिणाम आणि स्थानिकांच्या उपजीविकेवर होणाऱ्या परिणामांमुळे या प्रकल्पाला विरोध केला जातोय। विरोधाच्या पार्श्वभूमीवर स्थानिक आमदार निलेश काब्राल यांनी स्पष्ट आश्वासन दिलंय की लोकांना या जेटी नको असतील तर त्या उभ्या राहणार नाहीत। पंचायतीनेही लोकांच्या मतांचा सन्मान करावा असं सांगत या मुद्द्यावर समन्वय साधण्याचं त्यांनी आवाहन केलंय। त्यांना प्रपोजल आता 17 तेही करू शकतले फाटी आता रोमिओ सांगता पळय म्हणजे हांव कितें तरी तो तेरे फेबियान सांगले सोडले। अरे फेबियान सांगून सोडले की हांवे खंय मिनेरा करता म्हण आयताले खंयचे मिनेरा करतालो पळय राव रे हांव सांगता आयकले मिनेरा जर करतालो न्ही जाल्यार ते मेरीगो रावंड हांव बंद उडयन आहलो। पोरच्या इलेक्शनान फॉर्मीन म्हणजे पयशे मोडले आनी कोण गेले ते हांगा तेही खबर आहा ते म्हाका सांगपाची गरज ना कळ्ळें तुका। पूण हांव लोकांक वांगडा हांव करपाक दिवचो ना म्हणजे टाणपणा म्हाका म्हज्या डिसिजन खबर आहा हें हांव सांगता तुका। आनी हांव इतलें सांगता हांव हिंगा त्यो जेटी करपाक दिवचो ना। आतां तोंडान सांगलें पळय जे तोंडान सांगलें म्हणना ताका पेपर वर्क तेणी कसो केला पळय तो पेपर वर्क फॉल्टी दाखोवन तो पेपर वर्क कॅन्सल करून घेवपाक जाय। म्हणजे हांवें सांगलें म्हणजे सेपरेट करून सगळें दवरना ताका लागून हांवें ताका सांगलां एक्चुअली सांगलें मागीर करुया म्हण हो हेणें सांगलें आतां करुया म्हण हांव सगळे पेपर हाडपाक लायले ताका। पेपर हाडटरी हांवें तुका सांगलां मरे पयलीं सांगलां फुडल्या विकांनी तेजे फुडल्या विका येतलो म्हण आनी तुका दाखयता तेणें कितें चुकी केल्या त्यो सारक्यो सगळे कडेन पेपर हाडून आनी कशें बंद उडोवपाक तेंय दाखयता। म्हाका कॅपॅसिटी आहा बंद उडोवपाक म्हाका कोणाची हेजे पयलीं केल्लें आहा हेजे पयलीं केन्ना हेजे पयलीं बंद उडयलां जेन्ना हांव सांगता बंद उडयता म्हणजे बंद उडयता हांव पयलो आसतलो हिंगा आसूं हांव उलयना आतां कितें उलयलां खूब उलोवपाचें पडटा हे गांवच्यांनी पंचांनी म्हाका आपयलो आनी तांकां ही जेटी नाका कित्याक कोळसो येता म्हणून असोच विशय 6 वर्सां पयलीं म्हाका अशें इलेक्शन टायमारूच येता इश्यू हे तशेंच हांगा मेरीगो रावंड येता म्हण विशय जाल्लो तो मागीर आमी पंचायती हांवें सपोर्ट करून एडवोकेट घेवन ते सगळे बंद उडयल्ले। आतांय तांकां सांगलां की गांवच्यांक जर जेटी नाका म्हाकाय नाका पूण हितून 2 इश्यू मिक्स करता। एक रस्तो जो अंडरपास जो सॉरी आतां 2 गेटी आसा रेल्वे गेट 17 आनी 17A आता त्यांचे विषय की 17च्या जाग्यार जो रेल्वे पूल येता तो मायनिंगा यूज जातलो। आता मायनिंग हे 2 कंपनी हांगा टिंबलो आनी चोगले आता तेंच्यो मायनिंगूच ना आता ते सगळे गेले। आता ही जे ऑक्शन जालें तितून दोगांनी कंपनीन घेवना सो ते जेटी बंद आसतली ते विकता ना विकता ते दुसरी भाशेन। पूण एक रस्तो जेन्ना तो फोरकास्ट केल्लो कित्याक हिंगा तेन्ना मायनिंग खूब आशिल्लें आनी तेन्ना आमी पळयताले की सिंगल रस्तो आसल्या कारणान गांवच्यान जेन्ना ट्रक लायन लागताली जेटीचे वचपाक ते फूल ब्लॉक जाताले आनी बसी सुटनासले मोटरसायकल सुटनासले ट्रक सुटनासले। तेन्ना डिजायन करता तेन्ना तो आमी 4 लेन केल्लो म्हणजे 1 लेन ट्रक उरलेले काय ना दुसऱ्या लेनीन लोक वयतले। आता मायनिंग बंद पडला म्हणटा ते मायनिंग आसूं म्हणटा ते मायनिंग नाका म्हणटा ते सो म्हाजे कितें वचपाचें। सो आता 2 17 आनी 17 हे लोकांनी बायलां कडेन विचारले हांवें कित्याक दादले सांगता थोडे 4-5 जाण तेंचे सगळे आयकतले अशें ना बायलांय सांगता की तांकां हांगाचें नाका। सो अल्टिमेटली रेल्वेकूय फायदो 2 आता रेल्वे क्रॉसिंग हांव पंचायती वांगडा पयलो बसतलो आनी जे लोकां कडेन बसतलो आनी जरी तरी तांकां एकूच ओवरपास जाय तर तो एकूच ओवरपास करून येवपाक म्हाका काय पडलो ना। पयले रेल्वेचे पयशे उरले कोट्यांनी पयशे बेस्ट जाले। सो तेजे खातीर जो विशय जो आसा जो विशय त्यांचो तकलेन जो कोणे तरी भरला की हो 4 लेन रोड करपाचो विशय मायनिंगा खातीर आशिल्लो 4 लेन मायनिंग आशिल्लो तेन्ना मायनिंग आशिल्लें आनी तेन्ना ब्लॉक जातले म्हूण 1 लेन येवपाची 1 लेन वचपाची तांकां दवरपाक केल्लें आनी मदली लेन दोनूय आशिल्ली पळय गांवां ट्रॅफिक वचपाचो केल्लो। आतां जेन्ना तांकां हो नाकाच म्हणटा हे सायडीन आनी फुडें तांकां काय पडलो तोय 4 लेनूच जातलो ब्रिज कित्याक रोड आमचो 4 लेन अलायनमेंट आमी केल्लो आसा आनी 4 लेन करता तोय 4 लेन जातलो थंयच्यान येतले म्हाका काय प्रॉब्लम ना। सो हांव रेल्वे पंचायती कॉन्फरन्साक घेवन ZP कॉन्फरन्साक घेवन सगळ्यांक कॉन्फरन्स घेवन मागीर अनेकदां लोकां कडेन जे लोक आसा जे आमचे लोक आसा हितून आमचे लोक आसा आनी आमचेय लोक आसा दोनूय भाशेचे लोक आहा। फाटले फाटी आमच्या लोकांनी कितें केलें म्हाका मेरीगो रावंडाक घुसपायलो हांवें पयशे मोडले मेरीगो रावंड बंद उडयलो आनी तेच मेरीगो रावंडाचेर लोकां कडेन पयशे घेतले आनी वता मारली तोंडार सांगता आनी नांव घेवपाक काय प्रॉब्लम ना म्हाका थोडेशे ते थोडे आनी तेच आतां चड वाड करता। सो म्हाजें कितें आसा गांवच्यांक जाय हांव गांवच्या वांगडा हांव आमदार